मंगळारा अबकारी खात्याच्या कर्मचाऱ्यांच्या वतीन भायल्यान येवपी आनी गोंया सावन भायर वचपी पर्यटकांच्यो तशेंच हेर गाडयो पत्रादेवी चेकपोस्टाचेर तपास करताले. बेकायदेशीरपणान सोरो व्हरपी आनी हाडपी गाडयांची खर तपासणी करतले. तपासणी केल्ल्या उपरांत बेकायदेशीर सोरो मेळूंक ना अशें पत्रादेवी चेकपोस्टावेले एएसआय निलेश गावडेन सांगलें. हांगा तुमी कशा पद्दतीन चॅकिंग करता सध्या? जेन्ना आमी गाडी येता तेन्ना गाडयेन पयलीं हात दाखोवन सायडीन घेता. सायडीन घेतल्या उपरांत आमी पळयता सगळीं बॅगां चॅक करता, बोनेट मागीर सगळें खंय आसा कितें सगळें चॅक करता आमी आनी पळयता आनी मागीर सोडटा आमी पळोवन. पूण दिसाक अशें कितें गाडयो मेळटा तुमकां जो आल्कोहोल इलिगली वगैरे? करेक्ट, इलिगल अशें कांय मेळना आमकां. एक दोन आसता त्यो पर्सनल आसता न्हू, एक बॉटल न्हू. प्रत्येक गाडयेक एका गाडयेन सगळे गाडयेन मेळना. पूण एकट्याक कितले बॉटल्स परमिसिबल आसा विथ रिसीट एक्स डिपार्टमेंटाचे? ओके. आनी हालीं अशी मोठी कितें कारवाय बीन जाली जावं मोठे कितें? एक्सायज डिपार्टमेंटाक सदींच एक आरोप लागता सर की तुमी सर हांगासर कांय तरी हेका हेल्प करता हे गोश्टीक, म्हणून ताका लागून तुमी कशें एन्श्युअर करता बाबा गाडयेन सोरो वयचो न्ही गोंया भायल्यान? आमी चॅक करता, आमी चॅकींग.